Hello, I'm Tanu and you're watching in Goa News. Goa's traditional motorcycle taxi service has gone digital with the launch of Maji app, allowing passengers to book pilot rides online. Chief Minister Dr. Pramod Sawant launched the app in Panchim, announcing that electric two-wheelers will be introduced in the phases. The platform will also expand into parcel, courier, and food delivery services, creating new income opportunities for pilot riders. ट्रेंड प्रायव्हेट मोटरसायकली अजून सुद्धा तेच चलता असो त्या लागून पायलटाचो व्यवसाय कमी जाल्लो आसा. तर हो व्यवसाय वाडोवन दिवपाक लागून म्हाजें एप ही स्कीम आमी घेतला आनी तेतून पायलटांक भाडें मारता मारताच वेगवेगळ्यो फूड सर्वीस वेगवेगळ्यो पॉम्पलेट आहा त्या पॉम्पलेटान सगळें मेन्शन केल्लें आसा ते मेळोवन दिवपाक जेणे करून पायलट जो आहा तो सामको सगळो डेवलप आर्थीक दृश्ट्या सामको असो कंपोज जाल्लो आसा. तो तेजी फॅमिली तेजेर डिपेंड आसल्या कारणान ताका तारपाक लागून आनी दुसरो पर्याय ना. तर हें ॲप हें केल्लें आसा आमी म्हाजें ॲप हे ॲपाचो सगळी सविस्तर म्हायती तुमकां ॲपाचेर जे मॅनेजमेंट करतात ते सगळें सांगता सगळें आनी बाकीचे हे पॉम्पलेट दिला तेतूनय हें केल्लें आसा. तर आयज सगळ्यांचें जें आहा पळय हांव चड उलोवचो ना. उलोवपी आसा आमचे मुख्यमंत्री उलयतले ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर उलयतले आनी बाकी सगळे ते उलयतले की हांव फक्त एकूच सादर म्हणतो मिडल मॅन कसो. तर तुमकां खबर आसता पायलट वेवसाय सुरवाते पासून तो ह्या वेळे पासून आमी तारून धरपाक लागून आनी लोकांक बऱ्यान बरी सर्वीस मेळोवन दिवपाक लागून पायलट तुमच्या हाके बरोबर हजर जातलो अशी एक योजना केल्ली आसा. तर हांव म्हणटा तुमी चडांत चड जे गोंयांत जितले पायलट आसा आतां खूब कमी जाल्ले आहा. सुरवातेचे आमचे 6,500 पायलट आसले. आतां भितर 1,213 पायलट उरल्या. कारणां वेगवेगळी आहा. जर कोणाक आतां नवीन जे आतां इलेक्ट्रीक मोटरसायकल जे आहा पळय आमी चवथे दसऱ्या मेरेन इलेक्ट्रीक मोटरसायकल हें केल्ली आसा तर ती तुमकां मेळटली 50% सबसिडी मेळटली भितर आनी तेजें उद्घाटन जातलें आमचे केंद्रीय मिनिस्टर गडकरी साहेबाच्या हस्ते अशें म्हाका आग्वान दिल्लें आसा आनी आश्वासन दिल्लें आसा. तर तेणी ती कंपनी आहा ते कंपनी हें केल्लें आसा. जर कोणाक जाय दिसता हेचे गाडी पोंदे जाल्ले आसा जाका दिसता गाडी आपली हें करपाक जाय स्क्रॅप करना विकतलो पण ती गाडी जर जाय तुमकां जाय बुकींग करपाक जाय कारण ती स्पेशल फक्त पायलटांक लागूनच गाडी हें करता. ती गाडी मार्केटान मेळची ना लोकांक लागून मेळची ना फक्त पायलटांक लागून ती गाडी तयार करता अशें. तर याद करा आनी वयचे पयलीं हे वयता जर कोणाक मोटरसायकल बुकींग करपाक जाय जाल्यार नांव बरयात जेणे करून आमकां ती ऑर्डर दिवपाक जाय. पुणें प्रोटेक्शन चालू आहा तेजें. पॉयंट टू पॉयंट पावोवपा जाय. आमी म्हणटा लास्ट पॉयंट कनेक्टिविटी मेळपा जाय. हें सगळें तेणी येवजिलां. पयले जे तेणी इनिशिएटीव घेवन जे तेंचे CSRचे तर्फे हांव आतां डिस्कस करतालो पयले सगळ्यांक फ्री बायक थोड्या जाणांक दिवपाक केल्ली पूण तुमचे डिमांड आसले अमके तरेची बायक जाय आनी ते सारकें कित्याक बायक मातशें जोड आसपा जाय. ही बायक म्हण बेश्टी म्हणजे फ्लाय अशी जाता ती आनी कमी वेट आसली कोणता येवपाना ताका लागून तेणी 50% सबसिडी दवरली आसा. आनी तेच बरोबर हांव मुद्दम सांगता हें तरी बरे भाशेन तुमचें चलपा लागल्यार सरकारूय हितून ना सद्या हें एग्रीमेंट मोटरसायकल रायडर्स असोसिएशन आनी ॲप बरें म्हूण मान्य मुख्यमंत्री आसा हांव आसा तुमकां सपोर्ट करपाक एक बरो इनिशिएटीव प्रायवेट लोकांनी घेयलो. पूण हांव इतलेंच सांगता एक येरादारी मंत्री म्हूण की हें बरें चलपा लागल्यार तुमकां आनिकूय सोंपेपण मेळपाक सरकारूय तुमकां कितें तरी दितलो.